कित्याक तेन्ना पळय MLA हाडले ऑपोजिशनान खंय ना खंय आमकां दिश्टी पडले तो पयशांचो गड्डो पडोन तोंड बंद जाला म्हणून गोंयचो आवाज बंद जाला म्हणून आनी आमी एक संघटन घडोवन हाडले गोंयचो आवाज म्हणून. आनी तेन्ना ऑन 10th March 2019 जस्ट लास्ट लोकसभा इलेक्शना पयलीं आमचो गिरीश चोडणकर तेन्ना प्रेसिडेंट नवो प्रेसिडेंट जाल्लो काँग्रेसाचो ताणें आमकां इन्विटेशन धाडलें मातसो आमचो राहुल गांधी येता ही वॉज देन द प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी सिद्धार्थ गोवन आयिल्लो आनी आमकां म्हणपा लागलो मातशें तुमी येवन ताचे कडेन डिस्कशन करा. आमी 12 प्रश्न मांडले आनी त्या 12 इश्यूजान एक इश्यू हाडलो वी डिमांडेड ड्युअल सिटीजनशीप फॉर द सिटीजन्स ऑफ गोवा. आनी तेन्ना ताणें विचारलें इज इट कॉन्स्टिट्युशनल. हांवें म्हणलें नो. तो म्हणपाक लागलो देन नो डिस्कशन. आय सेड सॉरी. आय सेड सर प्लीज लिसन. Constitution was implemented on 26 January 1950. We were not part of India. आणि जेन्ना 1961 आमी लिबरेट जाले ते कॉन्स्टिट्यूशन पळय तुमी पास केल्ले जाका आमकां तुमी इन्क्लूड करूंक ना ते हाडून आमचे तकलेर मारले. And now तुमी आमकां सांगता that it is unconstitutional. तुझ्या म्हणे ग्रँडफादर हू द फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर आझाद मैदानार स्पीच दिल्ली that the people of Goa will decide their destiny. आमची हुई डेस्टिनी आनी कोणें डिसायड केली म्हणे. ताणें आपणाचो OSD हाडलो ताका विचारलें ही इज गॉट अ पॉयंट म्हणपाक लागलो when the constitution was made and implemented Goa was not part of India. आमकां कांय प्रोविजन करूंक ना. काश्मीराक आर्टिकल 370 केले जे आतां काडला पळय ते तांकां आर्टिकल 370 केले म्हणजे गोंयकारांक कांयच करूंक ना. सो आमकां एक प्रोविजन जाय. कित्याक ते सांगता म्हणे आमचे गोंयचे पूत जॉब ना म्हूण एम्प्लॉयमेंट ना म्हूण ते पुर्तुगेजांनी पळय सिटीजनशीप ऑफर केल्या ती एक्सेप्ट करतात आनी भायर वतात. न्ही तांकां मोग हा पुर्तुगालाचो युरोपाचो म्हूण कित्याक दे आर लुकींग फॉर ऑपॉर्च्युनिटी. भायर वेतले कोस्ट काडटले जोडटले आनी आपणाच्या भुरग्यांकूय फॅमिलीक वयर काडटले म्हूण. ऑल्सो ते म्हणे दे आर सेंडिंग व्हेरी इम्पॉर्टंट एलिमेंट दॅट इज फॉरेन एक्सचेंज. फॉरेन एक्सचेंज म्हणे धाडटा. राहुल गांधी सेड येस यू गॉट अ पॉयंट म्हणपाक लागलो. आनी म्हणे इतले ते करतात आनी आमी तांकां आतां भायले म्हणटात. ते म्हणे गोंयचे पूत आनी ते म्हणे बिकॉज ऑफ दीस बिकॉज दे हॅव बिकम नॉन सिटीजन्स ऑफ इंडिया ते म्हणे आमचे आपणाचे जमनी घरां बिरां एन्सेस्ट्रल हाऊसेस विकून बाबडे वयता. दे हॅव नो चॉयस बट तांकां तो